गोय उद्देगीक उदरगत महामंडळाच्या प्लॉट वाटपान व्हडलो घोळ जाला। महामंडळान उंचेल्या पदार काम करपी अधिकाऱ्यांनी आयडीसीचे प्लॉट आपल्या सोयऱ्यांच्या नावार करून गैरप्रकार केला। देखून आयडीसीच्या जमनीचेर जाल्ल्या अतिक्रमणाचेर चौकशी करपाची गरज आसा। जेन्ना कोण उद्देग घालपाक येता तेन्ना तांकां सरकाराच्या दारार वाणो जोडोवच्यो पडटात। पण हांगासर आयडीसीचे प्लॉट लाटपाचें काम चल्लां असो आरोप गोवा फॉरवर्डाचो आमदार विजय सरदेसायान केलो। हाचेर आरोपपत्र देखून सादर जाला आनी सरकार म्हणटा विषय सेटल जाला। IDC म्हणटा ते मोस्ट इम्पॉर्टंट बट मोस्ट मिसमॅनेज्ड कॉर्पोरेशन ऑफ गोवा की 600 युनिट गोंयान सीक आहा ओ शट आहा। स्पीकर सर, 600 युनिट्स जर गोंयान सीक आनी शट आहा, वॉट इट स्पीक्स अबाउट द परफॉर्मन्स ऑफ IDC। स्पीकर सर, म्हणून मंत्र्यान आज म्हाका उत्तर दिलां ऑन 21/7 की वी हॅव नो डेटा, वी कॅनॉट असर्टेन विच इज सीक। म्हळ्यार कितें कॅट मरे, यू आर लाईंग टू द हाऊस। स्पीकर सर, आज मेरेन ऑडिट ना टू डिटरमाइन द फेलियर ऑफ द 600 युनिट्स। इज इट बिकॉज ऑफ अ पुअर इंडस्ट्रियल पॉलिसी? डू वी नीड टू रेक्टिफाय दॅट पॉलिसी? इज द गव्हर्मेंट थिंकिंग अबाउट क्युरेटिव्ह मेजर्स और ओनली गिविंग भाषण? स्पीकर सर, 17 एम्प्लॉईज IDCचे तांणी सोयऱ्यांच्या नावार प्लॉट्स घेतले। हांवें एक क्वेश्चन घालो स्पीकर सर 30 मार्च 2021 आनी थंय म्हाका सांगलें तांणी की येस हांचेर आमी एक्शन घेतात म्हणून। कित्याक एक्शन घेतात? बिकॉज यू हॅव एडॉप्टेड द सेंट्रल सर्वीस सिव्हिल सर्वीस रुल्स, रूल 18(2) ऑफ द CCS कंडक्ट रूल। स्पीकर सर, ह्या 17चेर 2 जाणांचेर चार्जशीट जाली, रिमेनिंग 15चेर इन्क्वायरी प्रोसेस चालू आहा केस टू केस बेसिसाचेर। स्पीकर सर, सडनली 4 म्हयने पयलीं IDCचो एटिट्यूडूच चेंज जाता। आनीक हांवें एक क्वेश्चन घालो 21 जुलय 2023 वेरेज म्हाका थंय उत्तर दिता टेकिंग कॉग्निझन्स ऑफ द मॅटर इंडिविज्युअल नोटिसीस वेर इश्यूड टू सरेंडर द सॅड प्लॉट्स. Such employees, ex-employees filed different replies stating they have no connection whatsoever with such allotment and that the relatives were independently carrying on their business and have got allotment of plots from Goa IDC as per rules. म्हळ्यार कितें मनी फिक्सिंग जालें, फिक्सिंगूच जालें। सेटलमेंट म्हणना, कोणें तरी म्हणलें तें सेटलमेंट म्हणल्यार हें कर म्हणून, कितें तें एक्सपंज कर म्हणून कितें तरी थारायलें मदीं, नाजाल्यार अशी सी चेंज ऑफ द एटिट्यूड ऑफ IDC जावंक कशी शकता? This is a clear scam. It warrants a CBI inquiry, Speaker sir. When any legal officer, minister or anybody involved, because you can't file a charge sheet and you cannot say it is settled just all of a sudden. And this is all on record of the House, Speaker sir.